बाबू गांवकार, नेत्रावळीचे सांगें, मॉडर्न पेंटाथलॉन गोल्ड मेडल तेणी घेतली फोंड्याक. आमच्या फोंड्याक एक जाल्ली आयज सकाळी गेम आनी ते गेमीची तेणी गोल्ड मेडल मेळयलें आनी ताका तेजो हांव तेजें अभिनंदन करता की गोंयाक पयली मेडल तेणी मेळोवन दिली आनी ती बी फोंड्याच्या मैदानाचेर. आनी हे सगळे आमी केल्या बद्दल हांव गोविंदाकूय बी अभिनंदन करतले. हे गेमीचे बद्दल, गोल्ड मेडल बद्दल मुख्यमंत्र्याचे बी अभिनंदन करता की ही जे हांगा आमच्या फोंड्यांक ही जी हें जाल्ली, गेम जाल्ली, ते गेमीक आमचे एक एक सांग्यावर सारके भागाचे मिनी हे भुरगो गांवकार हे भुरग्यांनी जी मेळिल्ली आसा आनी आमकां अभिमान आसा की गोंयच्या आमच्या भुरग्यान आमच्या फोंड्यांक येवन ती गोंयची हिंदुस्तान आमचे भारत लेवलाची सगळे गेमी ह्यो हांगा सुरवात जाली आनी ते गेमीचेर आयज तेणें आमचें यश मेळयलें. हांव ते तेजे तेजे बाबू गांवकार आनी तेजे बापायक आनी तेजे आवय बापाय सगळ्यांनी तांकां अभिनंदन करता. तांकां तेंची हे तेणी भुरग्याक, जे भुरग्याक तेणी एनकरेज केलो खेळपाक आनी तेजे इस्कॉलान ताका एनकरेज केलो, सगळे टिचरांचे, मॅनेजमेंटाचे आनी सगळ्यांचे आनी आमच्या डायरेक्टर स्पोर्ट्स सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता, कित्याक ही आमकां पयली गोल्ड मेळ्ळी. आनी गोल्ड ऑर्गनायजर ही कोण ती ही आसली आमची संगीता. आं, संगीता, संगीता नायक हांगा थंय हे आशिल्ली, इन्चार्ज आशिल्ली आनी तिका खंय खूब उमेद जाल्या की आपल्या अंडर थंय गेम जाल्यो सुरवात आनी थंय पयलीं तेणी आयज गोल्ड मेडल मेळ्ळें. आनी आतां ती गोल्ड मेडल मागीर आतां ताका तेजो मातसो म्हाका दिसता मुन्सिपालिटी नगराध्यक्ष ब्रिटीश नायक तेजो सत्कार करतलो. आनीक त्या भुरग्याक आमचे बी परत एकदां ताका अभिनंदन करता आनी हांव ताका अशेंच ताका यश फुडें येवचें अशें म्हणून देवा कडेन मागता.